अध्यायी 28. इसाकान जाकोबाक आपयलो, ताचेर आशिर्वाद घालो आनी ताका म्हळें, कानान घरन चलये कडेन लग्न जायनाका. पद्दान आरामांतल्या तुज्या आज्या बेतुएलाच्या घरा वच आनी तुज्या मावळ्या लाबानाचे एके धुवे कडेन लग्न जा. सर पदवेदार देव तुजेर आशिर्वाद घालूं, तुका फळाभरीत करूं आनी सबार राष्ट्रांचो बापूय जावच्याक तुजी संतत वाडोव. तुका आनी तुजे संततीक आब्राहामाक दिल्लो आशिर्वाद तो दिवं आनी अशें तूं वस्ती करून आसाय तो आब्राहामाक बसयलेलो देश तुजे अधीन जावं. उपरांत इसाकान जाकोबाक धाडलो. तो पद्दान आरामांत वस्ती करून आसलेल्या आरामगार बेतुएलाच्या पुता आनी जाकोबाचे आनी येसावाचे आवय रेबेकाच्या भावा लाबाना सरशीं गेलो. इसाकान जाकोबाक आशिर्वाद दिवन एक बायल विंचून हाडूंक पद्दान आरामाक धाडली खबर येसावाक मेळ्ळी. ताका आशिर्वाद दितना कानान घरन स्त्रिये लागली लग्न जावंक नजो म्हणून ताका आज्ञा दिल्ली आनी जाकोबान आपल्या आवय बापायक विधेय जावन पद्दान आरामाक गेल्ली खबरय मेळ्ळी. कानान घन स्त्रियो इसाकाक पसंद नात म्हूण येसावाक कळटच तो आब्राहामाच्या पुता इश्माएला सरशीं गेलो आनी आपणाक आसलेल्या बायलां शिवाय ताचे धुवे आनी नेबेयोताच्या भयणी महालाता कडेन लग्न जालो. जाकोब बेर्शेबातावन भायर सरलो आनी हारानाक गेलो. एका पवित्र जाग्याक तो पावतना दीस अस्तमलो देखून रात सरूंक तो थंय रावलो. त्या जाग्याच्या फातरा मदलो एक फातर ताणें घेतलो आनी तो माथ्या पंदा दवरून त्या जाग्यार तो न्हिदलो. तेदना ताका एक सोपण पडलें. एक निसण ताणें पळयली. भुमीचेर उबी आसलेली ती निसण सर्गाक तेंगताली. देवदूत तिचेर चडटाले आनी देंवताले. आनी सर्वेस्पर ताचे मुखार उबो आसलो आनी तो म्हणलो, हांव सर्वेस्पर तुज्या बापाय आब्राहामाचो देव आनी इसाकाचो देव. ज्या देशांत तूं न्हिदोन आसाय तो देश तुका आनी तुजे संततीक हांव दितलो. धरणीर आसलेले धुळीच्या कणा परी तुजी संतत वाडटली आनी तूं अस्तमतेक आनी उदेंतीक उत्तरेक आनी दक्षिणेक विस्तारतलोय. तुजे आनी तुजे संतती उदेशी संवसाराच्या सर कुळयांचेर हांव आशिर्वाद घालतलों. पळय, हांव तुजे सांगात आसां. खंय तूं गेल्यारय हांव तुका सांबाळतलों आनी परतून ह्या देशांत फाटीं हाडटलों. तुका बसयलेलें तें सगळें सिद्ध करीसर हांव तुका सोडून घालचो ना. जाकोब आपल्या न्हिदेंतलो उठलो आनी सांगूंक लागलो, सर्वेस्पर खरोच ह्या जाग्यार आसा आनी हें हांव नेण आसलों. तो भियेलो आनी म्हणलो, कितलो भिरांकूळ हो जागो. हें देवाचेंच घर शिवाय दुसरें कांय न्हय. हो सर्गाचो दरवटो. सकाळीं फुडें जाकोब उठलो. माथ्या पंदा दवरलेलो फातर ताणें काडलो. ताणें तो थंय स्मारक कसो उबो केलो आनी ताचेर ताणें तेल वतलें. उपरांत ताणें त्या जाग्याक बेतेल म्हूण नांव दिलें. आदीं त्या शहराक लूज म्हूण नांव आशिल्लें. उपरांत जाकोबान अशी आंगवण केली, देव म्हजे सांगाता आसत जाल्यार आनी हांव करतां त्या पयणांत म्हाका सांबाळीत जाल्यार आनी म्हाका खावंक उंडो आनी न्हेसोंक वस्तूर दीत जाल्यार आनी हांव म्हज्या बापायच्या घरा सुरक्षीत परतान जाल्यार सर्वेस्पर जातलो म्हजो देव. हांवें हांगा एक स्मारक कसो उबो केल्लो हो फातर देवाचें घर जातलो. जें सगळें म्हाका तूं दिताय तांतलो दांतलो एक वांटो तुका दितलो.